Hello, welcome to Herald TV News Bulletin with me, Shaleen. Residents of Vagator, Ashley and Neville Fernandez lodged a formal complaint with the Anjuna police, citing an incident of alleged abuse and assault. They claimed that they were subjected to mistreatment after raising concerns and questioning about loud music being played post 10 p.m. in their locality. Listen in. तर आम्ही वयताले तेन्ना थिंगा म्युजीक बी चालू आसा व्हडल्यान चालू तर आमी जाल्यार बघितलें व्हडल्यान चालू म्युजीक तर आमी रावले मातशे आनी ट्रॅफीक मातशें उरलें तर ते म्हणलें ना व्हडल्यान रावलें मागीर आमी म्हटलें ताका म्हणलें मातशें म्युजीक स्लो कर आमकांय न्हिदोंक जाय तातूंतल्यान जालें की मागीर आमी ते रावले मातशें आमी फुडें गेलो पळय जाल्यार तो ऑस्टीन म्हणून चिंटू तो येयलो तो म्हणालो म्हाजे म्युजीक कित्याक बंद म्हणून आमी म्युजीक तुजें बंद करूंक ना तुज्या मॅनेजराक बंद करा तूं मॅनेजराक तो म्हळ्यार पठार पावलो आनी आपूण चालू करतलो म्युजीक म्हणल्यार बरें सो नो इश्यू म्हणल्यार गो हेड तुजें म्युजीक तूं चालू कर आनी आमी येयले हांव ताका पावोंक येतालो घरा मातशे वक्तान म्हाका फोन येयलो घरा कडेन की आमच्या घरा कडेन गेल्या दारार मारल्या आमची मामी इंडिया ती तेंच्या दारान मारून उठयल्या आनी हांव खंयसर आतां चाललो म्हणजे तूं आपय तर समजा तिणें फोन मारलो हांव येयलो पळय जाल्यार भायर पायप घाले पीवीसी पायप स्विंग करूंक लागले स्विंग करून आमी हात घातलो तेकाय लागलो हांव तकले बसले आनी ताका आमी घट दिलें ताका सांगलें मारनाका उलय ते पायप काडून भायर उडयले अशी बाब म्हाका सांग हो इन्सिडंट केन्नाचो आयज सकाळी कितले आतोडे ओके सो नाव यू हॅव ऑलरेडी रजिस्टर्ड कंप्लेंट अगेन्स्ट हूम हू इज दॅट ऑस्टीन चिंटू he has got his club here he's got his club for okay so it is over there so आता पोलिशन कितें सांगला तुमकां sorry पोलिशन कितें सांगला पोलिशन हू इज अरेस्टेड नाव विजय his partner he is the manager and there is another fellow over there with him. They said they have assured us they are going to arrest him. Okay. So this is You are happy with this thing, police action? So far we are happy with what it is. Anjuna police apprehended an interstate gang of thieves from Maharashtra operating within the Sunburn 2023 event premises. The modus operandi involved targeting festival goes-bys, stealing their high-end mobile phones while they indulged in the festival's activities. Several reports of mobile theft emerged since the onset of Sunburn Festival 2023 led to the deployment of undercover teams by Anjuna police to curb such incidents. The seized items comprises of 29 high-end mobile phones of various brands valued approximately at ₹25 lakhs. एक इंटरस्टेट गैंग को पकड़ा है जो महाराष्ट्र से गोवा आया है ये टूरिस्ट सीजन को टारगेट करके ये लोग बेसिकली अभी टूरिस्ट सीजन में जो टूरिस्ट आते हैं इनके मोबाइल को चोरी करने के टारगेट में ये इधर आया हुआ था और देयर फर्स्ट एम वो सनबर्न या फिर दूसरा जो बड़े गैदरिंग्स जहाँ पे हो तो वहाँ से लोगों को विदाउट देयर अवेयरनेस इनसे चोरी करके वहाँ से मोबाइल लेके जाते थे तो बिकॉज वी हैड टेकन प्रीएम्प्टिव स्टेप्स एवरीवेयर वी हैड इनिशिएटेड आवर इंटेलिजेंस नेटवर्क्स और हमने काफ़ी होटल्स में चेकिंग किया था होटल्स के साथ हमने मीटिंग कराया था इसके कारण हमें इंफॉर्मेशन मिला और उस वजह से आज प्रशाल के टीम ने 7 लोगों को गिरफ्तार किया है ये बेसिकली बुमरा महाराष्ट्र से आया था इधर और इनका प्राइमरी टारगेट था हाई एंड मोबाइल फोन्स इनके और भी साथियां हैं हमारा टीम अभी ऑपरेशन कर रहे हैं बट वी विल अपडेट यू नंबर 1 इज मिस्टर उबैदुल्ला 43 इयर्स बेसिकली मुंब्रा महाराष्ट्र से है ओवैज है अशरफ नगर मुंब्रा मुंबई सोहेल 32 इयर्स मुंब्रा महाराष्ट्र अब्दुल रहमान मलाड वेस्ट महाराष्ट्र सद्दम वाडाई ईस्ट महाराष्ट्र मोहम्मद जीजान मुंब्रा मुंबई और सहेल 22 इयर्स थाने इन लोगों को भी गिरफ्तार किया है इनसे हमने 29 फोन्स जो हाई एंड फोन्स हमने इनसे रिकवर किया है
इज क्लोज टू 25 लाख रुपीस। 25 लाख रुपीस के आसपास की सब फंड मिला के और जो आइटम इनसे अलग से मिले वो सब मिला के 25 लाख के आसपास इनसे रिकवरी। During the festival period, parts of Goa, especially Bardes, were facing water scarcity with taps in Rajwada or Mapsa dripping water without sufficient pressure. Locals alleged that the issue emerged post the installation of underground cables. Upon investigation, it was uncovered that the pipelines were damaged, which led to the leakage of water. Frustrated locals demanded that the contractor and the Public Works Department rectify these damages. आमचे वाड्यान हांगा राजवाड्यान जी आमची घरां आसा तांकां उदक प्रेशरूच ना आनी हो प्रेशराचे जे प्रॉब्लम आसा ते सुरू जाला जेन्नासून हे केबलिंगचे काम सुरू जाल्ले तर आमकां तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केले की बाबा पळय कितें कारण आसा आमकां उदक कित्याक येना दुसरे शेजारी आसा ताकाय प्रेशर येना उदकाचो वॉशिंग मशीन चलना कपडे धुवंक जायना प्रॉब्लम आसा खूब तर आमी संशय येयलो म्हणून माती काडून मातशी पळोवया की बाबा कितें प्रॉब्लम आसा तर आमी हांगा आयज माती काडून पळयली की वोले जे दिसता ते आमी माती सायडीक केली जाल्यार हे फूल जो एरिया दिसता हो 5 मीटर लांबायक आसा ते फूल जमने भितर उदक भरलेलो आसा आनी हो उदक आतां वेळ जाल्लो आसा 1 PM एक अर्धे तास पयलीं म्हणजे 12:30 तो गेला म्हणजे हो PWDचे जे पायपलायन आहा उदक ज्या मेरेन आशिल्ले तो व्हांवतालो तेन्ना तो स्टॉप जालो 12:30 हे जे असले जे काम आसा पळय असे लो क्वॉलिटीचे आनी दांडापुरी थर्ड क्लास जे काम केला ह्या कारणाक लागून आमचे जे म्हापसाचे लोक आसा तांकां खूब त्रास जाल्लो आसा आनी हाजो जे कारणीभूत आसा आनी जबाबदार आसा तो PWDचो आमचो चीफ रेक्टिफाय करिना हे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेणे तर आपले काम चुकीचे केलेच तेणे शॉर्टकट मारलीच तेणे जे लिकेजीस आसा तेका एक्सपर्टीज लावन सारके भाशेन काम करूंक ना हे तर सिद्ध आसा पूण तेका कंट्रोल दवरपी कोण आशिल्लो जबाबदार तो आमचे खुर्चेर जे बसला ते लोक आसा जर ते जर काम करिना जाल्यार मागीर लोकांचे जे प्रॉब्लेम आसा ते कोण सॉल्व करतलो 2दा ती वचून येयली कंप्लेंट दिवपाक की बाबा आपले जे आसा घराक प्रेशर ना उदकाचो आता हांवूय हेका सीपीक सुद्धा कंप्लेंट केलो सीपी एक 2-3 वाड्याचे हे बंद केले लिकेज बंद केले कित्याक सीपी ते काम कित्याक करूंक जाय PWD कित्याक करिना PWDचे ED बीन कितें करता वर्साक 2 फाटी चेंज जाता ED आनी आता तुम्ही पळयात अशें सांगले तशें आता हे एकूच जाग्यार ना हे आता हे एरियान तुम्ही 5 जाग्यार पळयतले लिकेज आसा आनी तेंचो सुपरवायझर PWDचो सुपरवायझर इंजिनियर कोणाकूच लक्ष घालिना आता पळय खंय खणला थंय PWD केन्नाच पावना लिकेज जाय जाल्यार इन्फॉर्म करी जाल्यार ते पावना ते सांगता तांकां आयतार लागता Satri Bhumiputra Association has appealed to the government demanding rightful ownership of Forest Right Committee cases sanctioned under the Forest Right Act. With a staggering count of 2,420 pending FRC cases originating from the Satri Taluka, distress looms as not a single individual has been granted ownership rights to date. आणि हो उतारो कितें गांवांतल्या हितून ना जंगलात ना हो खंय आसा एकदम जी आमची घरां सोडल्या ती सर्वे नंबर 19 सोडला ताका बॉर्डरी घातलेलो हे मागीर हो भितर कसो येयलो हेजो अर्थ की तुमी हांगासर प्रॅक्टिकल फिल्डार वचोंक ना नाल्यार देवस्थान काय येवंक शकना देवस्थान काय जंगल न्ही आमचें आनी जंगल आसा जाल्यार ती आमची हेजी राय आसा जी आमकां आमच्या देवस्थीक लागू जाता म्हणून आमी ती राखून दवरल्या मग जेन्ना सावन कमिटीचो रिपोर्ट इतलो वर्सां जाल्या 20 वर्सां सरकार घेवन बसला थंयसर जर इच्छा आसा न्ही अजुनूय टायम आसा हांव म्हणटा कितें सोल्युशन ताका सिंपल आसा सावंत कमिटीचो रिपोर्ट जाल्या नंतर आज हांगासर हितून FRCच्या अंडर काय आसना सर्वे जाल्ली आसा जे लोकांचे उत्पन्न आसा त्या उत्पन्नाचे प्रत्येकाचे क्लेमंट्स जे आसा ती गव्हर्नमेंट सर्वेयर येवन तेंच्यांनी हे केल्ली आसा मागीर सरकारा कडेन म्हाजी एकच विनंती जर सरकाराक खरेंच ह्या लोकांचें जर कल्याण करपाचें आसा न्ही जाल्यार आत्तां ज्यो FRC अंडर जितल्यो म्हणून सर्वे जाल्या आनी तेजो व्हेरिफिकेशन रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आसा की त्या जाग्यार बाबा उत्पन्न आसा डॉक्युमेंटरी एविडन्स सायडीक दवरा तुमी व्हेरिफिकेशनान जर तुजो फिजिकल व्हेरिफिकेशन जर सांगता तिजो जंगल झाडां ना
ते उत्पन्न आसा आनी 2005 पयलींचें आसा आनी कायदोय ताका आमकां हे करता की बाबा हय वन हक्काच्या अधिकारान आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो कायदो आसा तोय आमकां लागू जाता जाल्यार ती एरिया जी आसा ती सरळ सरळ एरिया तुमी डिनोटिफाय करा. प्रोविजन आसा हेतूनच आसा. हें घेवन बसो नाका. तुमच्या कडेन कितें कागद आसा ते दिया म्हणून सांगो नाका आमकां कारण तुमी दिवंकच ना आमकां कागद. ही तुमची चूक आमची चूक न्ही ती. म्हणून माझो तरी ह्या विशयार सरकाराक हांवूय आनी विनंती करता की बाबा खरेंच जर तुमकां हेचें कल्याण करपाचें आहा इतक्या लोकांचें आहा जाल्यार सादो विशय घ्या. सावंत कमिटीचो रिपोर्ट एक्सेप्ट करा की बाबा हय सावंत कमिटीन आमकां सांगलां की त्या भागांत जे कितें टोटल एरिया आसा तातूंत लोकांचें कितें तरी आसा कल्टिवेशन आसा आनी कल्टिवेशन कितलें आसा हे तुमचे FRCचे व्हेरिफिकेशन दाखयता. ज्यो तुमचे आज 2482 केसीस ज्यो आसा तेंचे जे हे जालां फिजिकल व्हेरिफिकेशन जालां न्ही त्यो फिजिकल व्हेरिफिकेशन जेंचे पॉझिटिव्ह आसा त्याच्या भायर तुमी तुमचे हे करा तेजे इतली एरिया काडान डिनोटिफाय करून उडया. हो एकच ताका सोल्युशन आयच्या घडीक आसा आनी व्हेरी सिंपल सोल्युशन आसा. एका म्हयन्या भितर हो विशय हे जातलो. हो हे कागदी घोडे आसा ते आमकां हे करून नाका हांगासर. हो आमच्या कडेन तुमी लायल्लो फास आसा हांगासर. हो जो कितें प्रोक्लेमेशन म्हणटा हे तुमी सांगता आमकां की तें सगळें म्हाजें. तुजें कितें आहा जाल्यार क्लेम कर आनी तें मागीर जाय जाल्यार भायर काडटा नाजाल्यार तुजें हें करता कितें तरी व्हॅल्युएशन कितें आहा तें दिता तुका. हो अन्याय आमचे सरळ सरळ. As it is time to bid farewell to 2023, Team Herald tried to capture the essence of past 12 months in this edition of Street Voices. We asked goans from all walks of life to share their experiences and reflections on the highs, lows and everything they experienced throughout the year 2023. We leave no stone unturned to get to the concerns of the people and the issues they want to raise. It's your voice on your platform, Herald TV. खुबश्यो पॉझिटिव्ह गजाल्यो जाल्यो आनी नॅगेटिव्हय गजाली जाल्यो पूण एकंदरीत पळोवपाक गेल्यार गोंयकार म्हणटात तो एक क्लियर कट मॅसेज आसा आख्ख्या भारताक आनी संवसाराक की गोंयकार म्हणटात तो कम्युनल हार्मोनी जी आसा ती सांबाळपी सस्टेनेबल डेवलॉपमेंटाक सदांच प्राधान्य दिवपी आनी ज्यो गजाल्यो बऱ्यो आसतात ताका सदांच बरें म्हणपी असो एक गोंयकार हो केन्नाच खंयच कॉम्प्रोमायज करिना आनी एनवायरमेंट सांबाळपाक आनी गोंय सांबाळपाक गोंयकारांनी 2023 जाता तितलो आपले हातभार लायल्लो आसा आनी गोंय आमचें सांबाळिल्लें आसा. सामको बॅड आसलो बरो असो म्हणून म्हणजे कभी खुशी कभी गम म्हणटा पळय न्हू तशें आसा. कभी खुशी कभी गम म्हणजे केन्ना केन्ना बरें आसलेलें केन्ना केन्ना वायटूय आसलें. सरकार एक फावटी बरें काम करता एक फावटी तो वायटूय काम करता पूण ताका आवाज काडचो पडटा. तुमकां सांगलें न्हू CWC वुमन कमिशन ही बायलांक लागून खरें वावरपी त्यांचो कार्य पळय आसा तो एकदम जुरो. The parishioners of Newey had been waiting eagerly for the opening of the new Jesus Mary Joseph Church. Archbishop Philip Neri Cardinal Ferrao inaugurated the new church in Newey on Saturday. This new church is constructed next to 320-year-old Maidush Pobrish Church. The growing number of devotees necessitated a spacious place for worship, hence the new church was constructed. A large number of people from the parish came to the first Mass at the new church on Saturday. Archbishop Philip Neri Cardinal Ferrao inaugurated the new Jesus Mary Joseph Church in Newey on Saturday. The new church stands proudly boasting multiple galleries. Among these are two smaller galleries, intimate spaces on either sides ideal for smaller groups of choir with larger airy galleries on both sides and a particularly big one on the eastern side designed to welcome a larger congregation. भाशेन लोक भायर उरला म्हणून कांय लोकांक बरी इगोर्ज पावून आसले एक व्हड इगोर्ज बांदूंक मोन जालें. आयज सुरी जाल्या आनी आमी नदर मारता ही नवी इगोर्ज बाबाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी देवाच्या पवित्र मंदिरांत कृपा आनी शांती तुमचे सगळे आसूं. आवडे आतां हे फिलोची एक वांगडी
Mrs. Cynthia Fernandez आता गोवा पोस्टरेस्ट फिलिप कार्डियाला हांच्या हातान ह्या नव्या डेमोच्या संबंधी तयार केल्ली फायल करतली ते फुडें व्हरली हे नवे मागण्याचे कोर्ट ही बिलकुल्स गोंय कामां दोन प्रांतांच्या वडिलांच्या ताब्यांत उरता. मिसेस आपोलिया दोगातो 1939 हांकांनी केली. 1695 वर्सा बांदले 1695. Inacio Narona for Herald TV. Convener of Goa CAN, Roland Martins, has appealed Goans to not fall prey to the misinformation by the LPG dealer that the LPG connection will be blocked if they do not complete eKYC process before December 31st. Goa CAN has also demanded a clarification on this by the LPG dealers and the Department of Civil Supplies and Consumer Affairs. They have also warned against those dealers who are involved in this. We from Goa CAN have received a series of complaints in the last 3 days about LPG dealers and their agents forcing consumers to come and complete their eKYC process by 31st December. Now, this is an unacceptable practice because there is no such compulsion wherein any consumer has to complete the eKYC process, which makes it mandatory to provide your Aadhaar card details. The consumers have been given wrong information and therefore put too much of pressure on women, senior citizens and persons with disabilities in the last few days of this year of 2023. We are appealing to consumers, please do not fall prey to this misinformation that your LPG connection will be blocked. You will not receive any refills if you do not complete the eKYC process by 31st December. We are appealing to the LPG companies and the Directorate of Department of Civil Supplies and Consumer Affairs to issue the necessary clarifications in this matter so that consumers are not put to any hardship in the next few days. A leopard was spotted around a residential area in Talsai Bori on Friday night. Locals captured the wildcat on camera, who seen walking freely on the road. More details are awaited. Kalangut Beach, Goa's famous tourist spot, saw a tremendous drop in early morning visitors on Saturday compared to the crowded scenes from the previous year. Last year, the beach was crowded with domestic tourists, but this year, until 7 a.m., there was a noticeable decrease in the crowd at the beach. However, the shores witnessed a filthy sight of litter scattered across the sands, mainly comprising of discarded alcohol bottles and plastic bags. Kalangut Beach sees a drastic drop in early morning visitors, shack owners dismayed by littered shorelines. The beachside shack owners were left disappointed and expressed dismay over the reduced tourist activities. They highlighted the prevalent issue of delayed cleaning services, pointing out that the contracted cleaning crews arrived late, forcing the shack owners themselves to undertake the task of cleaning the beach. चाय विकपाक बी लायसना दिल्या तुमकां खबर आसा गोंयकारांक न्हू गोंयकारांक कांय मेळना गोंयकारांक बेडी जावपाक पोट भरपाचें ना आता हे तुम्ही तुमच्या फुडल्या तितल्या तुम्ही साफ करता आणि पंचायत 12 सुमार फोटो मारपा येता फकत ती आहार सीजन बरो हा Sagun Gowde for Herald TV. The Perne Weekly Bazaar descended into chaos as a container truck was stuck within the narrow lanes, resulting in a major traffic jam. The blockage was so intense that there was no way for an ambulance to pass through. With the Mopa airport being located in Perne, the commute of larger vehicles has increased in the area's narrow roadways. They appealed to the government to intervene by installing signage to redirect large vehicles during the weekly market to ensure smoother traffic flow for all. आठवड्याचो बाजार चालू असा आमचो ब्रेस्तार आणि ह्या बाजारांसून हे जो कंटेनर जो असा तो टर्न मारता असताना तो जो हा तो दुर्गाक लागलेलो असा आणि थंय सगळी ट्रॅफिक जी असा त्याच्या खातीर ती जाम जाल्लेली असा सगळी स्टॉप जाल्लेली असा
ट्रॅफिक थंयसर आपलो काम करता पूण ते जायना एक ही आमची एम्ब्युलन्स ताका येवन हांगासून परतन गेली हे कित्याक जाता तर हांगासर जे रस्ते आसा ते सामके आशीर आसा आनी आशीर असल्या कारणान असले अवजड जी वाहनां आसा लायक फॉर एक्झाम्पल कंटेनर किंवा आनीक व्हडले व्हडले गाडये जे आसा ते ह्या रस्त्यांसून वचूंक शकना कारण 2-3 अशी वळणां आसा पेडणे बाजारांत त्या पेडणे बाजारांसून असली वाहनां वचूंकच शकना ही अवजड जी वाहनां आसा ती आठवड्याचो बाजार ह्या जाग्यार आसतना सुद्धा असले जर व्हेकल व्हडले गेले ह्या जाग्यावरसून जाल्यार ते वचूंक शकना अशा प्रकारचे ब्लॉकिंग जे आसा ते जावंक शकता जे तुम्ही पळयता आसतल्यात की दुरीक लोकांक मोडूंक शकता ते गाडी आता ती गाडी वयर सरना किंवा सकयल सरना कित्याक हे रस्ते मोपा एअरपोर्ट जाल्ल्या कारणान हे रस्ते बारीक बारीक आतां उपकारना हे रस्ते जे आसा ते रुंदीकरण जावपाक जाय आसले आज हेवी ट्रान्सपोर्ट जो हांगासून वयता पेडण्यासून हेका रस्ते हे आशीर जाल्लेले आसा आनी हे व्हेकल वचूंक शकना गव्हर्मेंटा कडेन मागता की ह्या जाग्यार आठवड्याचो बाजार आसतना तरी एक बोर्ड तुमी एक जो बोर्ड आसता त्याच्या बोर्डाचेर तुम्ही लावपाचो की अवजड वाहनां जी आसा ती हांगासून वचूंक शकना अशे तरेन तुम्ही व्यवस्था करून लावपाची गव्हर्मेंटा कडेन मागता हांव. Maqbool Malgimani for Herald TV. In a Konkani Riddles contest today, Frankie Fernandez is a Goenkar based in Melbourne. He is a freelance journalist who also doubles as a community mental health practitioner. He is passionate about traditions and environmental issues. Mr. Frankie is the well-known face of the weekly news bulletin on happenings in Goa titled Susega Donpar, circulated in the social media from Melbourne in Australia. Enjoy this 12th Parkone of the contest, Parkone Kitete Sang from Shikali Biocrusaders. नमस्कार ओकल आसतलो तुम्ही म्हाका म्हजें नांव जावन आसा फ्रँकी फर्नांडीस हांव गांवांत वास्कोचो पूण कांय वर्सां जालीं ऑस्ट्रेलियाच्या मेलबर्न शारांत रावता आनी दर सातोळ्यात हांव तुमच्या मुखार सुसेगाद दनपार ह्यो खबरो घेवन येता पूण आयच्या दिसाक हांव ताका लागून येवना आयच्या दिसाक हांव तुमच्या मुखार पारकोणे वो उमाणे हें घेवन आयलां जे पर्यंत आमी आमचे सुसेगाद दनपार गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावून कोंकणी भाशेचो मोग वाडयतात तेच भाशेन चिकाली बायोक्रुसेडर्स हाणें ह्या स्पर्धांतल्यान कोंकणी भाशा वाडोवंक हो खान मारला वाखाणणी आनी शाबासकी तांकां चिकाली बायोक्रुसेडर्स हाणें घडून हाडला हो कार्यक्रम पारकोणे कितें तें सांग आनी आयज म्हाका सहयोग दिला हें तुमकां पारकोणें घालूंक हें जावन आसा 4थें वर्स चिकाली बायोक्रुसेडर्स हाणें हो स्पर्धा घडून हाडल्यार ताळयो पेटयात तांकां पारकोणे हो उमाणे हें जावन आसा गोंयचें दायज आनी हें दायज आमकां जाणटेले धरून गेल्यात आनी आमचो प्रयत्न जावपाक जाय हें गोंयचें दायज सांबाळपाक तशेंच परगडपाक ह्या वर्साक पारकोणे हो उमाणे तुमच्या मुखार दवरपाक चिकाली बायोक्रुसेडर्स हाणें म्हाका एक सहयोग दिलो ताका लागून हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा आतां बरे भाशेन म्हजें पारकोणें आयकात कान उक्ते दवरात मात म्हजें पारकोणें जावन आसा अशें जलोम जाता पूण मरना पूण घाव जाल्यार वालोर ना आनी एक पाट रिपीट करता जलोम जाता पूण मरना पूण घाव जाल्यार वालोर ना कितें तें सांग That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.